रस्त्या कुशीक लावारीस गाडयो साबार समस्या निर्माण करपाक लागल्यात। 8 दिसां परस चड काळ एकाच सुवातेर पार्क केल्ल्या खंयच्याय गाडयेक नोटीस धाडटले आनी उपरांत ती काडून सरकारी स्क्रॅपयार्डांत व्हरतले अशें मुख्यमंत्र्यान विधान केल्ले, पूण ताची पूर्तताय अजून खर रितीन जाल्ल्याची दिसना। जायत्या सुवातींनी स्क्रॅप गाडयो तश्योच पडून आसात, जाचो त्रास लोकांक जाता। मजगती वास्कोचो आमदार कृष्णा साळकार हांणी मुरगांव पालिका मंडळ आनी वास्को येरादारी पुलिसा वांगडा मेळून स्क्रॅप आनी बेवारस गाडयो काडपा खातीर एकठांय यत्न सुरू केल्यात। शारांतले नितळ आनी सुरक्षीत रस्ते मेळोवपाचे ध्येय दवरून तांणी हे पावल उबारलें। आमी गाडयो उखलतकच फायन भरची पडटली अशी शिटकावणी तांणी ह्या वेळार दिली। स्क्रॅप गाडयो खूब कडेन आसा, मेकॅनिकाच्या दारान स्क्रॅप, बाकीच्या कडेन स्क्रॅप, बाजारान स्क्रॅप, बऱ्यो बऱ्यो गाडयो म्हाका दिसता रस्त्यांचेर स्क्रॅप जाल्ले आसा आनी कोण ताचे कांय चौकशी करना। जे ओनर्स आसा तांणी ते रस्त्यार सोडून गेल्ले आसा, ते गाडयांक झाडां आयल्या, म्हणजे आमी कितले सांगून बसून पयले कोणूच आयकपाच्या मनस्थितीन नाशिल्लो। सो लास्ट टायम आमी एक ड्रायव्ह घेतिल्ली जेन्ना लिओ चेअरपर्सन आशिल्लो तेन्ना एक ड्रायव्ह घेतिल्ली आनी तेन्ना अरावंड 70-80 आमी गाडयो ट्रक जे स्क्रॅप आसा ते आमी काडून घेतिल्ले, स्कुटरी बिटरी, तोच ड्रायव्ह आमी परतो घेता। ह्या स्क्रॅप गाड्यांनी कितें जाता की ताजेर भितर एक तर दिसपाक बुरशे तर दिसतात, पूण ताजे भितर स्क्रॅप जाल्ल्या कारणान ताजे चोरयेक वता, ताजे पार्ट चोरयेक वता, त्यो गाडयो चोरयेक यूज केल्यो वता, म्हणजे खंय तरी चोरी करता नाजाल्यार कितेंय क्रायम करता आनी ती परत हाडून थंय दवरता, अश्यो खुबश्यो गोश्टी जाता। सो आमी लास्ट टायम एक ड्रायव्ह घेतिल्लो, परत एकदा पयर PIक सांगून अल्बिटो आनी आमचो PI गुरुदास करता DYSP तांकां सांगून तांकां स्ट्रिक्टली हाजेर एक्शन घेवपाक सांगली। जे जे स्क्रॅप गाडयो हांगा आसा तांकां इमिडिएटली नोटिसीस काडप, कित्याक जो प्रोसिजर आसता तो प्रोसिजर करून जाता तितले बेगीन ह्यो गाडयो स्क्रॅप गाडयो उबारपा लायल्यो। आज तो ड्रायव्ह सुरवात जाल्या, अरावंड 100 ते 150 गाडयो म्हाका दिसता पुराय वास्को भितर आसा, जे एक तर पार्किंगूय खाता आनी दिसपाकूय सामक्यो घाण दिसता आनी ताका लावारीच कश्यो सगळ्यो उडयल्ल्यो आसा। हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, जांच्यो गाडयो स्क्रॅप आसा, मोटरसायकलूच न्ही गाडयो पसून तुमच्यो गाडयो टोव करून व्हरचे पयलीं तुमी कितें तरी ताची विल्हेवाट लावची, एक तरी स्क्रॅपाक दिवची, बरी जावंक शकता जाल्यार बरी करून घेवची, पूण ती रस्त्या वयली स्क्रॅप गाडयो आसा त्यो सगळ्यो काडच्यो। स्क्रॅप गाडयो हांगा येवन जशें आमदारान सांगला खूब घाण करता हांगा वास्को सिटीनूच न्हू म्हटल्यार पूर्ण वाड्यार थोडे लोक कशे आपल्याची पार्किंग म्हणून एक नेवी दुसरी कार येवच्या पयलीं थंयच ती कार थंयच दवरता आनी थंय लोक बसून सोरो बिरो पिता। पूण हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान आव्हान करता बाबा विथीन 2 म्हयन्या भितर खंय तुमी तुमच्यो गाडयो आसा तुमी विल्हेवाट लावात, नाल्यार आमी जेन्ना उखलतले जेन्ना मागीर कोणूय कॉल करून आमकां कोणूय मिनिस्टर आसूं नाल्यार आमदार आसूं आमी तुमकां तुमची फायन भरून तुमकां परत तुमकां गाडी व्हरोंक पडटली। पूण तुमकां वाटेर कोणाच्या थंय गाडी दवरूंक मेळची ना। सगळ्यांक सांगता वास्कोक जितल्यो गाडयो आसा तांकां, कित्याक आमकां त्रास पडटा। आतां पळय आमी ट्रॅफिकाक व्हेकल दिले, आमी लेबल लायले, आमकांय खर्च जाता, पूण खंय तरी आबा सिटी बरी दिसपाक जाय म्हणून तुमी खंय तरी हातभार लावपाक जाय। आनी हांव सगळ्यांक जे सोशल एक्टिविटीज आहा मागीर आमचे कावन्सिलर आहा तेंच्यांनी आमकां खंय ना खंय मदत करपाक, आपणाच्या वॉर्डान खंय तरी गाडी दवरलेली आसा उरल्या थंय पार्किंग जाता, एम्बुलन्स येवपाक प्रॉब्लम जाता, मागीर फायर ब्रिगेड येवपाक जाता, खंय तरी उरल्या जाल्यार तेंच्यांनी नंबर दिवचे, आमी ताबडतोब तांकां नोटीस धाडून 4 दिसाची नोटीस धाडून ती गाडी काडटले। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।